हालींच गोंयांत बुडोवन मरपाचें प्रमाण वाडत आसा। हाचेर सरकारान जातीन लक्ष दिवपाची गरज उक्तायतना फाटीं 4 तरणाटे बुडून मेल्ले आनी आतां आयतारा सकाळीं तांबडीमळ कुळेच्या दूदसागरांत 2 जाण बुडून मेल्ल्याची बातमी कळ्ळ्या। आयतारा सकाळीं तांबडीमळ कुळेच्या दूदसागर न्हंयत ओंकार डॅन्डीन 17 वर्सां आनी सागर डॅन्डीन हांकां बुडून मरण आयल्या उपरांत थळावो नंदेश देसाय हांणी उलो मारला की अनवळखी भुरगो किंवा भुरगे जर न्हंय कडेन घुटमळटाना दिसले जाल्यार तांकां शिटकोवचें, आयकना जाल्यार पुलिसां कडेन कागाळ करची आनी पालकांनी आपल्या भुरग्याचेर लक्ष दवरपाची केल्या मागणी। कारण म्हणल्यार कितें आसा, भुरग्यांक कितें आसा, हें न्हंयक जावं खंय उदक दिसलें काय ना, भुरग्यांक एक उमेद उफाळून येता। पूण ती उमेद आपल्याक ती कितली पत हें आसा तें त्या भुरग्यांक कळना। कारण भुरगे ल्हान आसता, एक तर तांची वैचारीक शक्ती आमच्या जाणट्या भशेन तितली हें नासता। कारण उदक दिसलें की तें देंवता। त्या खातीर हांव पर्सनली अशें कितें घडचे पयलीं प्रत्येक कोणाकूय दिसलो, जावं भुरगो न्हंयचे कडेन घुटमळटा, जावं कोणी दादले मनीस, जावं कोणी अनैतीक, कोणी अनवळखी जर घुटमळटा असो दिसत जाल्यार तांकां हडकवचें, तांकां सांगचें की हांगा न्हंयक न्हांवचें न्हय म्हणून। आनी ना जाल्यार आयकयत ना जाल्यार पुलिसांक तरी कळवणी करची। आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार हांव प्रत्येक आवय बापायक, कित्याक हें प्रत्येक आवय बापायचें दुख्ख तें एकमेकाक हें करचें आनीक आपल्या भुरग्याचेर भायर सरतना, घरांतल्यान भायर सरतना नजर दवरची की बाबा खंय वता अशें। आतां भुरग्यांक तशें डायरेक्टली विचारपाकूय हें दिसता। कारण भुरगे व्हड जाता भुरग्यांक कितें म्हणपाकूय पेरंट्सांक एकट्याले दोग जाणूच भुरगे आसा। त्या खातीर पूण एक हेंशें म्हणून आमकां एक दिसता म्हणून एक विचारचें की बाबा खंय वता। जर तो न्हंयचेर न्हांवंक वता म्हणत जाल्यार ताका सांगचें की बाबा थंय वचनाका। आनीक हांव परत एकदां सगळे कुळेच्या नागरिकांक आव्हान करता की कोणेय अशें दिसल्यार कोणी एक सोशल वर्कराक नाल्यार पुलीस स्टेशनाक तरी कळवणी करची।